तुमकां सगळ्यांक येवकार। आज आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ही प्रेस कॉन्फरन्स स्पेशली आमचे जे आरजीपीचे वुमन्स विंग हा ती घेतली आनी ती उलयतली। आज आमच्या वांगडा आमचे जे मेंबर्स आसा आमच्या वांगडा आमचे देवरिता मॅडम आसा, आमचे अनिशा भाई आसा, आयडा मॅडम आसा, अविता आसा, आमचे प्रणय आसा, सावित्री आसा आनी बेंजामिता आसा। सो ही जी आमचे लेडीज विंग जे वुमन्स विंग जे आसा पळय तेचे मेंबर्स आसा। 2022 इलेक्शन जेन्ना जाल्लें तेच्या पयलीं आमचे जे स्त्री क्रांती म्हणून आमी एक कॅम्पेन लॉन्च केल्ली। त्या स्त्री क्रांतीच्या अंडर आमी जे वॉर्ड मिटिंग्स घेताले, जे बायलां आसली वाड्यांनी जी बायलां रावताली, सो स्पेशली इन रुरल विलेज ज्या जाग्याचेर तांकां एम्पावरमेंट ना, सो तांकां लागून आमी तो स्त्री क्रांतीचो प्रोग्राम आमी डिझायन केल्लो। तितून आमी तांकां बिजनस कशें करपाचे, मागीर मायक्रो युनिट्स कशें एस्टॅब्लिश हे करपाचे घालपाचे, मागीर तेजें मार्केटिंग कशें करपाचें, नाजाल्यार मशिनरी खंयच्यान प्रोक्यूर करपाची, हें सगळें आमी तांकां ट्रेनिंग्स दिताले। ताका लागून एक आमची डेडिकेटेड टीम आसली। मागीर जशें इलेक्शन जालें तशें मागीर तेचो गॅप पडले आनी मागीर परते इलेक्शन येवन मागीर आमची टीम जी आसा ती डोर टू डोर कॅम्पेन आनी बाकीच्या कॅम्पेनिंगाक बिजी उरताली। सो आतां आमची जी वुमन्स विंग आसा ती परती आमी तेची एक्टिविटी आसा, स्त्री क्रांतीची एक्टिविटीज आहा हे आमी रेज्यूम करपाचे आसा। आयज गोंयांत जर पळयत जाल्यार कितलेशेच इश्यू बायलांचे आसा, जे इश्यू जाय ते रितीन जे हँडल जावपाक जाय ना जाल्यार सॉल्व जावपाक जाय ते सॉल्व जाल्ले ना आनी ते सॉल्व जायना। आनी बीजेपी सरकार आसा हो सरकार हेचेर लक्ष घालिना। जे आमचे 51% वोटर्स आसा, लेडीज आसा, तेंचे जे एम्पावरमेंट जावपाक जाय आयज जर आमी पळयत ते एम्पावरमेंट जाल्ले ना आनी हो सरकार मुद्दामून ते एम्पावरमेंट करिना। रिजन सिंपल आसा, जर ती बायलां कामाक लागली, जर ते बायलांक बिजनस करपाक लागली जाल्यार हेंच्या मिटिंगेक ती येवपाची ना, ती हेंचे मिटिंगेक खुर्च्यो भरपाक थंयसर येवपाची ना, हेंचे जे इव्हेंट्स दवरता, फेस्टिवल्स दवरता थंय ती एटेंडन्स लावपाची ना। सो हेंकां गर्दी करपाक आमची गोंयची बायलां जाय। 51% जो वोटर आहा तो तांकां फक्त गर्दी करपाक जाय, आपले मिटिंगेक खुर्च्यो भरपाक जाय, तांकां एम्पावरमेंट करून दिवपाक नाका। अशे कितलेशेच विशय आसा जे आमचे जे मेंबर्स आसा ती सगळीं जाणां उलयतली, ती सांगतली। आनी आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सान आमचे एकूच अपील आसतली, जे गोंयची बायलां आसा तांकां, जे वुमन आहा तांकां इतलेच अपील आसा की तेंच्यांनी आमच्या ह्या क्रांतीन, स्त्री क्रांतीन ह्या वुमन्स विंगान जॉयन जावचें, सो दॅट तुमचो जो आवाज आसा तो आमकां स्ट्रॉंग करपाक जाय, आमचो बायलांचो आवाज आहा तो स्ट्रॉंग करपाक जाय। आनी तुमचे जे जे इश्यूज आसा, समस्या आसा ते आमकां आमच्या कडल्यान जाता तितले सॉल्व करपाक जाय, नाजाल्यार सरकारा कडल्यान सॉल्व करून घेवपाक जाय। मागता देवरिता मॅडमी कडेन की तेणी प्रेस ब्रीफ करपाचें। सो आतां मनोज बाबान सांगलें तशें आमचे बायलो 50% वोटर्स, पूण तेंचे पासत गव्हर्मेंटान चड चिंतलो ना, कित्याक तेंकां दामून दवरलो आहाय। सो आमकां कितें दिसता की तेंचे क्रायम्स जाताय, तेंकां सेफ्टी ना, जावं बासी खंय वयताय थंयसून तेंकां वर्क प्लेसीस सेफ्टी ना, सो तेंकां खूब प्रॉब्लम आहाय। दुसरें म्हळ्यार तेंकां पोटेन्शियल आहा, प्लस तेंकां टॅलंट्स आहाय, पूण ते हे करपाक तेंचे यूज करपाक तेंकां फावत तो सोयलोच मेळनाय आनी तेंकां सपोर्टूय ना गव्हर्मेंटा कडल्यान। स्किम्स भरपूर आहा, एक फावटी तेंकां एक डॉक्युमेंटेशन करपाक कोण ना हेल्प करपाक। सो तेन्ना आमी स्त्री क्रांती व्हरली तेंकां हेल्प करपाक शकता। सो तेंकां रेप्रेजेंटेशन करपाक फावो ते ऑथॉरिटी मेळपाक, कन्सर्न ऑथॉरिटी कोण आसता तेंकां मेळपाक ते आमी तेंकां आदार दिवपाक करताय। जेन्ना ती वायलन्स सोंसताय तेंच्याच गांवांत जावं अगेन्स्ट गव्हर्मेंट वा अगेन्स्ट अदर गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज, सो तेंची सांगाता वचून आमी रावपाक तेंकां आमी भास दिताय। सो ते सगळे जातले जाल्यार तेमी हे स्त्री क्रांती हेका मुवमेंटाक जॉयन जावपाक जाय अंडर द आरजीपी विमन्स विंग। सो आमी तेंकां जायते भाशेन हेल्प करपाक जाता, तेमी फक्त मुखार येवन आमचे कडेन ते हेल्प मागपाचे आनी तेंचो आवाज फावो थिंग पावपाक आमी तेंकां सदांच सपोर्ट करतली। थँक्यू। हांव मागता आयडा कडेन की तिणी प्रेस ब्रीफ करचें। सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं। हांव आयडा रॉड्रिगीस, आरजीपी पेनावळी। आमकां बायलांक जायते त्रास सोंसचे पडटा, जायती अपमानाची उतरांय बी आमकां आयकपाक पडटाय।
आमगे भुरग्यांक बिरांतीन आमकां बसीन धाडपा पडटाय, कामा पासून आमकां लेट वचपा पडटा कित्याक बसीक इतली गर्दी जाता, कितले मायग्रंट्स लोकांनी कामां वयताय आनी बसीन इतली लूट जावन आमकां भुरग्यांक सयत बायलांक इवन कॉलेजी वयतले चेडवां सयत बसपा आमकां प्लेस ना. तेमी एक लेडीज सीट पासून रिजर्व करून ते दोनाय आनी सीट्स आहाय जाल्यार पासून तेजे मायग्रंट्स बसताय आनी मातशे उठ म्हळ्या पासून ते आमकां अपमानाची उतरां उलयताय आनी वायट नदरेन ते आमकां चोयताय. एक पॅनीक बटन पासून तेंको ना आनी आहाय जाल्यार पासून ते तेंगे सारके बसीन वर्क जायना. आमगे गव्हर्मेंट जावं BJP जावं काँग्रेस पासून हेजे वयर कांय कोन्ना. सो हांव मागतां सगळे आमगे बायलां कडेन इवन यूथ जी आमगे चेडवां जी कॉलेजी वयताय तेमी आमगे स्त्री क्रांतीन जॉयन जावपाक आनी जी आमकां विमेन्सा सगळी एकमूट जावन आमी वावुरया आमचें गोंय सांबाळपाक. देव बरें करूं. आमचे अनिशा आसा फ्रॉम मासेल. म्हाका अनिशा कडेन ब्रीफ करचें. म्हजें नांव अनिशा वळवयकर आनी हांव प्रिमियर कॉन्स्टिट्युएंतलें. आतां तुमी हांगा पणजे येता तेन्ना तुमकां दिश्टी पडटा की कॅसिनोचे चडशे एडवर्टायज जाता, तितून आमचे बायलांचे हें दाखयलेलें आसा की आमी कॅसिनोन प्रमोट करता. एक्चुली आमचो कल्चर कितें, आमचो कल्चरान आमचे शिगमो येता, फुगड्यो येता, त्यो कोण प्रमोट करतलो? ते प्रमोट करपाक जाय, आमी फुडें सरपाक जाय बायलांनी. तेका लागून हांव मागता बायलां खातीर की तुमी RGP वुमन्स विंगान जॉयन जावचे आनी आमकां आमचो हें फुडें व्हरचो म्हणून. आमची कल्चर आसा, कितें आसा ट्रेडिशन्स आमी फुडें व्हरया. तेका लागून हांव म्हणटा बॅनराचेर जो नंबर दाखयता तेजेर कॉल करून आमकां जॉयन जावचें. आता आमच्या वांगडा आमचे प्रणय आसा, ते एका कंपनीन काम करता उसगांव आनी ते डेली बेजिसाचेर काम करता. आता आमच्या आर्जीन चडशे जे मेंबर्स आसा आमचे ते कॉमन घराण्यांतले सामान्य घराण्यांतल्यान येता, तेंच्या कडेन व्हडलो पयसो ना आनी ते कशें ना कशें आपलें पोट भरता. आता ते हे कंपनीन जेन्ना जॉयन जाले सो तेंकां मायग्रंटांचो हॅरेसमेंट कसो जाता, नाजाल्यार तेंकां त्रास कसो जाता, नाजाल्यार तेंकां जे ड्युटीज मेळपाक जाय ते ड्युटीज कशे मेळना, हें हांव मागता प्रणया कडेन की तेणी सांगचें आनी तेणी अपीलूय करचें सगळ्यांक की तेंच्यांनी ह्या मुवमेंटान जॉयन जावचो सो दॅट अशो इश्यूज हे प्रत्येक कंपनीन प्रत्येक इंडस्ट्रींतले जे एस्टॅब्लिशमेंट आहा तितून सगळ्यांक आमचे चडशे बायलांक हें सोंसचें पडटा. पूण ते भायर उलोवन दाखयना, ती भियोन रावता कित्याक आपली नोकरी वयतली, जॉब वयतली आनी फायनली तो जॉब वयताच. सो जॉब वयच्या परत जर आमी आवाज काडले, एकठांय जाले जाल्यार कितें तरी चेंजीस जावपाक शकता. हांव मागता प्रणया कडेन तेणी मुद्दाम ब्रीफ करचें, ते खंयचे ते सांगचें आनी ब्रीफ करचें. गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. हांव प्रणया नायक, कुळागळ कॉन्स्टिट्युएन्सी उजगांवसून. आमच्या उजगांवान न्हू कंपनी आसा, खूब कंपनी आसा, पण त्या कंपनीन न्हू आमकां कांयच फेसिलिटी ना. आमकां बायलांक जे आसा न्हू, आमच्या बायलां काम करपाक रेडी आसा, भायर सरपाक रेडी आसा, पण आमकां जॉब थंयसर मेळना. आमकां गेले आमकां 6 म्हयने जाले अशें आमकां वाडीत हें करता. पण जे मायग्रंट्स आसा पळय तेंचे रोखडेच 8 दिसांनी बी रोखडेच काम तेंचें जाता. सो न्हू ते आमच्या बायलांक न्हू आमी म्हणटा कितें कंपनीनी आमकां आमच्या बायलांक हें करचें, म्हणजे काम थंयसर आमच्या गोंयकारांक आसा पळय तेंकां पयलीं फेसिलिटी दिवची, मागीर तेंकां हें करचें. पण आमचे बायलां काम करपाक रेडी आसा न्हू, ना अशें ना, ती येवपाक भायर सरता. आतां कसलीं कामां करता आनी कंपनीन गांवान आसून जर आमकां फोंडा सारकिल्ल्या वेर्णा सारकिल्ल्या हितूनी वयचें पडलें जाल्यार आमी कितें करूंक शकता. तेका लागून हांव सगळ्या वुमन्सा कडेन मागता की आमच्या RGP तुमी जॉयन जायात, स्त्री क्रांतीक तुमी जॉयन जायात. स्क्रिनीचेर जो नंबर दिल्लो आसा पळय तेंकां एक कॉल करून आमकां तुमी हें करात, सांगात की तुमचे हें आसा तेन्ना तुमी न्हू जाता तितकी बायलां आमकां सपोर्ट करात. RGP आमी आतां कंपनीन कामां करता थंय न्हू सगळे मायग्रंट्सांचे न्हू पयलीं हें चलता. आमकां इतके फेस करचें पडटा डेली वेजीसाक आसून सुद्दां तेंची दादागिरी आसता. अशी दादागिरी जाता की ती न्हू पंचांचे सरपंचांचे नांवां डायरेक्ट सांगतात आमकां अमक्यान लायला कामाक आनी कितें म्हणून हे सरपंच पंच आहा ते फक्त तेंचीच कामां करूंक बसल्या. निवडून तुमकां आमी हाडटात आनी आमचें कामां करपाक तुमकां कशीं जायना, कित्याक लागून हें जायना आनी तुमचे मिटिंगेक येयना म्हणून. तेका लागून हांव प्रत्येक बायलांक म्हणटा गोंयकारांची नीज गोंयकार कोण खरीच आसा न्हू, तुमच्या काळजान जर खरंच
हे आसा गोंयकारांक लागून जर तुमी भायर सरात कोणाक भिवं नाका, हांगा कोणाक कोणाक मागून वचूंक शकना. तुमी इतकी तुमकां हें आसा न्हू, आमी फाटीं आहा तुमचे, तुमी फक्त आमकां साथ दियात. हांव सविता कुट्टीकर, वार्ड पेपर ऑस्ट्रेलियांतून आसा. सो आतां सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें सांगता. जे सेल्फ हेल्प ग्रुप जाता ते कितें फक्त मिटिंगेक तांकां दाखोवपाक, सो तेंच्यांनी वचोन थंय फक्त फुगड्यो घालपाच्यो असलेच काम करून येवपाचें. आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा म्हणटकूच कितें, जे आमचे गोंयकारां आसा तांकां फुडें सरपाक केन्नाच दिना. सो त्या खातीर हांव सांगता की आमचे श्रीक्रांतीन जॉयन जाया. तितूनसून आमी वेगवेगळे खूब म्हणजे आमच्या पांयार आमकां उबें रावपाक आमकां शिकयतले. सो तेजेरसून आमी फुडें सरतली. आमी ह्या घाट्या फुडें आमी हें करपाचें ना. सो थँक्यू. बेंजामिन डेविस, हांव सांतांद्री कॉन्स्टिट्युएंसी. हांव सांतांद्रीच्या सगळ्या बायलांक विनंती करता, म्हणजे तुमी सगळ्यांनी आमकां एक श्रीक्रांतीक सपोर्ट करून आमी एकवटान सगळ्यांनी आमी एक आमचो वाडो, आमचो गांव, आमचो गोंय आमी सांबाळ करूंक आमी एकवटान भायर सरया. आनी आमी तसोच आमचो जसो आमचो सांतांद्रीचो एमएलए गिरीश बोरकार आमच्या सांतांद्री पासत ना पूण गोंया पासत आसता, तशीच आमी सगळीं भायर सरून आमी सगळ्यो असोऱ्यो भायर सरून आमी गोंय सांबाळ करूंक आमी तेका तशी सगळ्या गोंयकारांक आमी सपोर्ट करुया. आनी ही फुडले पिळगाक आमची गोंय सांबाळूंक आमी सगळ्यांक उलो मागता. देव बरें करूं. हाच्या प्रेस माध्यमांच्यान आमी सगळ्यांक अपील करता, आमचे नंबर्स फाटल्यान स्क्रिनीचेर दिसता, तसोच आमचे पोस्टर्सूय आउट जातले. ऑलरेडी आउट केल्ले आसा, आमचे व्हिडिओ येतले. आमची एक नवीन सुरवात आसा आनी एक तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता, जे आयज हांगा मेंबर्स दिसता हे सगळे मेंबर्स 2022च्या इलेक्शनाक आमच्या वांगडा मेळोन डोर टू डोर करतालीं. ऑलमोस्ट एक वर्स तेंच्यांनी तेन्ना डोर टू डोर केल्लें, 2 वर्सां तेंच्यांनी डोर टू डोर केल्लेलें आसा. प्लस 2024च्या इलेक्शनाक तेंच्यांनी डोर टू डोर केल्लेलें आसा. स्पेशली आमचे फाटल्यान जी प्रणया बीन आसा, जे उजगांवच्यान येता, ती डेली बेसिसाचेर वयताली कामाक आनी आपलें काम जाल्या उपरांत ती डोर टू डोर करपाक वयताली. म्हणजे एक इन्स्पिरेशन आमकां की आमचे सामान्य घराण्यांतल्यान जी बायलो येता तांकांय दिसता की खंय तरी एक बदल घडपाक जाय. आनी मेन म्हटल्यार आमी जर भिवन घरा रावली जाल्यार फाल्यां मायग्रंटांचे जे अत्याचार आसा आमचेर वाडत रावतले. कालूच तुमी पळयला हांगा गिरिका काणक्याक कोणा तरी धाकटे चेडवाक मायनर एकटें आसलें ताका किडनॅप करपाचो एटेम्प्ट जालो. अशे कितलेशेच रेप जाता, मर्डर जाता, क्रायम्स जाता. ह्या सगळ्या गजालींचेर आमचे जे स्त्री क्रांती जे विंग आसा ते फुडें व्हरतले. हे विशय आसा ते सोल्युशन तेचेर हाडपाक आमी ट्राय करतले, फुडें व्हरतले. सो ही एक आमची सुरवात आसा. सो सगळ्यां कडेन मागता की तुमी जॉयन जाया, कित्याक आमकां जितले मेंबर्स मेळटले, जितलो रिसोर्स मेळटलो तितलो आमकां फुडें वचपाक मेळटलें. आनी सगळ्या बायलां कडेन मागता की फक्त आमकां ग्रावंडारूच टीम जाय अशें ना. आमकां तुमी वर्क फ्रॉम होम घरा कडल्यानूय तुमी आमकां सपोर्ट करपाक शकता. तुमी आमच्या आर्जीकची जी चळवळ आसा ही रेव्होल्युशना हितून तुमी हातभार लावपाक शकता. सो आमचे जी प्रेसिडेंट आसा देवजिता मॅडम ही कॉन्टॅक्ट पर्सन आसतली तुमकां लागून. सो तुमी प्लीज ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करचे आनी स्त्री क्रांती हे जी आमची चळवळ आसा, मुवमेंट आसा हो स्ट्रॉंग करपाक आमकां हेल्प करची. देव बरें करूं. मनोज बाब, आता तुम्ही म्हटलं पुढाकार घेऊन जाय बायलांनी 33% वुमन रिझर्वेशन. तर गव्हर्नमेंट ते हेका लागला तो 2027 तुमची पार्टी 33% रिझर्वेशन दितली. तुमची पार्टी वुमन 2027 असेंब्ली इलेक्शन. तेकाच लागून आमकां आतां जे आमी जे वुमन स्विंग जे आतां एक्टीव केला नाजाल्यार आमचे जे एक्टिविटीज आसले ते रेज्यूम केला एज अ टीम. कित्याक ती सगळी आमच्या वांगडाच मेळोन काम करताली, आमच्या वांगडा डोर टू डोर करताली. टेलिकॉलिंग कोण टिमीन आसली,
कोण आमची सोशल मिडिया टिमी नासली. सो आता आमी ऑर्गनायज फक्त बायलांचेरूच फोकस करून ती टीम काम करतली. आता हेतून कित्याक आमी करपाक जाय, आयज जर पळयत जाल्यार आमी हांगा तांकां उलोवपाक कित्याक दिला, ते केन्ना कॅमेरा फेस करिना चडशी, ती बॅकग्रावंडान काम करता. आमकां जाय तेंच्यांनी कॅमेरा फेस केल्लो, आमकां जाय तेंची लिडरशीप पॉलिश जाल्ली आनी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स तेंची लिडरशीप पॉलिश करपाचे एज अ प्रेसिडेंट ही म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली, आमच्या स्टेट टिमीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली. आमकां जाय आमची मॅक्झिमम बायलां कॅन्डिडेट जाल्ली, आमची मॅक्झिमम बायलो आसा ती असेंब्लीन पावल्ली, ती वचून MLA जाल्ली, ती मिनिस्टर जाल्ली, चीफ मिनिस्टर जाल्ली. सिंपल, जर आमी तांकां तो रिसोर्स जर आमी अंडर युटिलायज केलो जाल्यार तेंचें एक्सप्लॉयटेशन हें जायत रावतलें. आयज बारीक गजाल जशें आयड्यान सांगलें, सादें ह्या सरकार येदो व्हडलो सरकार 25-26 हजार करोडाचो बजेट आनी बायलांक लागून आख्खे गोंयान एक बस ना, एक कदंबा ना. इमेजीन करा, एक कदंबा ना. म्हणजे तेंच्यांनी फक्त फुगड्योच घालपाचे हेंच्या फुड्यान, तेंच्यांनी फक्त तेंच्यो खुर्च्योच तापोवपाच्यो, मिटिंगेक वचोन खुर्च्योच भरपाच्यो, गर्दीच करपाची, हळदी कुंकवा करून हेंच्या MLAच्या बायलांचे हळदी कुंकवा वचोन थंयसर कितें दिता तें गिफ्ट धाडपाचें, रिटर्न गिफ्ट इतलेंच करपाचें. हें खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी तें बंद जातलें आमकां मेहनत करची पडटली, आमकां बायलां कडेन वयचें पडटलें, अवेरनस क्रिएट करचें पडटलें आनी तेका लागून ही टीम आसा, ही ल्हानशी टीम आसा. दुसरे प्रत्येक जाग्यार गांवांत आमचे जे बायलो आमच्या वांगडा मेळून काम करताले, आमी आतां तांकां सगळ्यांक ऑर्गनायज करपाचें आमचें काम चालू आसा. सो तांकां एज अ ग्रूप, एज अ वुमन्स विंग, एज अ स्त्री क्रांती मुवमेंट म्हणून आमी ते फुडें व्हरपाक सोदता, सो दॅट तेंचे ऑर्गनायझेशन तांकां लागून काम करपाक जाय. नाजाल्यार एवरी टायम कितें जाता, ते सगळे मिक्स जाता. एज अ आरजीचें रेव्होल्युशन आसा तेच रेव्होल्युशन ते फुडें वयता आनी तेतून ते ऑर्गनायज वेन फुडें वचना. सो हें आमी आयडेंटिफाय केलें आनी आमकां दिसलें की हें त्या रितीन फुडें वचपाक जाय, त्या रितीन ते आमी फुडें व्हरता. कितले मेंबरशीप आहा तुमचे? आमची आतां जर पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट 450 अशी एक्टिव्ह बायलां आसतली डिफरंट गांवांनी. फक्त आमकां तांकां कितें आहा ती आमच्या वांगडा भोंवताली, आमकां तांकां कनेक्ट करपाक जाय. आमचे सगळे वुमन्स विंगाचे ग्रुप्स आसा, फक्त तेतून एक्टिविटी चालू नासले. सो आयच्यान आमी सांगपाक सोदता की आमचे एक्टिविटीज चालू जातले कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलाचेर, स्टेट लेवलाचेर. आमचे प्रेस कॉन्फरन्स जातले, आमी इश्यूज घेतले, आमी मेमोरेंडम्स दितले, थोड्यांचेर सोल्युशन्स आमी काडटले आनी स्पेशली जे आमचो अजेंडा आसा तो बायलांक एम्पावर करपाक. सो स्त्री क्रांती अंडर आमचे जे प्रोग्राम्स आसतले, सो ताका लागून ऑलरेडी आमची टीम हेच्या पयलीं काम करी. सो तीच टीम आमी रिएक्टिवेट करतले आनी भितर थोडे न्यू मेंबर घालतले की बायलां आपल्या गांवांत रावन, आपल्या घरान रावन कशें काम करपाक शकता, कसो बिझनेस करपाक शकता. जशें मायक्रो युनिट्स, ते मायक्रो युनिटाचेर हे सरकाराचो फोकस ना. प्रत्येक बायलेक खंय तरी इंडस्ट्रीन कामाक वयचें पडटा, खंय तरी डेली बेसिसाचेर कामाक वयचें पडटा आनी तेका तें घर आनी हें काम जेन्ना सांबाळान तेन्ना ताका घरान रावचें पडटा. सो ह्या कारणाक लागून जर तेंच्या वाड्याचेरूच जर आमी क्लस्टर्स तयार केले, ते वाड्याचेरूच जर तांकां ते क्लस्टर करपाक जर आमी मदत केली जाल्यार तेंचो इन्कम थंयसरूच जातलो. आनी हें जेन्ना जातलें तेन्नाच ह्या पॉलिटिकल जे लिडर्स जे तांकां यूज करता तेंचे खुर्च्यो तापोवपाक, मिटिंगेक खुर्च्यो भरपाक, तेंचे जे अटेंडन्स आहा ते कमी जातले. सो रेव्होल्युशनरी गोवन्स वी बिलीव इन एम्पावरिंग आनी वी क्रिएटिंग लिडर्स. सो जी तुमकां आयज बायलां दिसता, आयज जी प्रेसा फुड्यान फर्स्ट टायम ना सेकंड टायम उलयला आसतली, ती तुमकां कंटिन्युअस दिसत रावतली आनी तेंची लिडरशिपूय ग्रो जाता आनी पॉलिश जाता तुमकां दिसतली. मेंबरशीप कशी ड्रायव्ह करता, मिस कॉल दिवपाची? आमचे आतां सध्या जे आसा ते ऑनलायन मेंबरशीप आसा आमची. ऑनलायन आमचो जे वेबसायटीचेर आसा ते आसा आनी बायलांची आसा पळय तो आमचो नंबर आमी आउट केल्लो आसा. ह्या नंबराचेर आतां आमचे पोस्टर्स आउट जातले, व्हिडिओज आउट जातले. सो तेंच्यांनी स्पेशली जर बायलांक कोणाक जॉईन जावपाक जाय तेंच्यांनी ह्या नंबराचेर, कित्याक मागीर नॉर्मल मिक्स जाता ते मागीर परते आमकां टेलिकॉलिंग करचें पडटा, परतो आमचो रिसर्च यूज जाता. सो ह्या नंबराचेर तेंच्यांनी व्हॉट्सएप करपाक जाता, नाजाल्यार कॉल करपाक जाता आनी आमकां जॉईन जावपाक जाता. म्हणून तुमी आन्सर दिवन 33% तुमी रिजर्वेशन दितले तुमच्या 33% जे रिजर्वेशन आसा पळय आमचो, आतां जर जालें जाल्यार आमकां दिवपाकूच जाय. बट आमचो एटेम्प्ट आसतलो की ह्या इलेक्शनाक बायलांचे कॅन्डिडेचर आसा पळय ते मॅक्झिमम दिवपाक आमी ट्राय करतले. आनी तेकाच लागून आमचे आयज जे मुवमेंट जे चालू जाला, रेज्यूम जाला, ते तेकाच लागून जाला. कित्याक फाल्यां कोणाक आमी जर टिकेट दितले, फाल्यां तो कोणाची तरी बायल, नाजाल्यार कोणाची तरी भयण, ना कोणाचो तरी फ्रेंड, नाजाल्यार फक्त आर्जीन आसा म्हणून आमी टिकेट दिवपाक जायना. आमकां तांकां एज अ लिडर म्हणून पॉलिश करपाक जाय, तांकां पॉलिसी मेकिंगेक तयार करपाक जाय. सो ही सगळी एक्सरसाइज आमकां करची पडटली. सो दॅट आमची जेन्ना एक आमची जी आमच्या वुमन्स विंगांतली बायल जेन्ना MLA जातली तेन्ना ती जसो आमचो विरेश बोरकर असेंब्लीन झगडटा, कायदे मांडटा, बिलां मांडटा, तशीच तीच कॅपॅसिटी तेंच्या कडेन जाय. आनी ती कॅपॅसिटी तयार करपाचें काम ह्या फुडल्या 1.5-2 वर्सांक आमी करतले आनी तांकां टिकेट्स दितले. तर मनोज, खंयच्यो एरियाज तुमी आयडेंटिफाय केल्या तुमकां दिसता की ह्या अमक्या फिल्डार
बायलांक फुडें काडचे हो कितें या स्पेशली मायक्रो युनिट्स जशें तुमकां सांगलें मायक्रो युनिट म्हणजे आयज जर पळयत आमी मॅक्झिमम जर आयज पॉलिटिकल जर यूज करता जाल्यार ते गांवांत जी बायलो आसा पळय तांकां यूज करतात ते सो तेंचे एम्पॉवरमेंट कशें करपाचें जशें सविता मॅडम सांगलें की मेन कितें जाता आमचें की सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हे सेल्फ हेल्प ग्रुप फक्त म्हयन्याच्या 2 तारीख 3 तारीख 4 तारीख मिटिंग्स जातात थंय ते पयशे काडटात ते पयशे दितात हितूनच हेच हितून चल्लां तांकां बिझनस करपाक ना तांकां तो बिझनस मार्केट करपाक हँड होल्डिंग करिना सरकारचे पॉलिसी सगळे जर आमी सरकाराचे जर व्हिडिओज पळयत इव्हेंट्स पळयत जाल्यार तेंच्यांनी सगळे आपल्या त्या इव्हेंटान सगळ्या बायलांक एम्पावर केल्ले आहा बट इन रियलिटी ऑन ग्राउंड पळयत जाल्यार हे कांय ना आतां एक ग्रुप आसा हे सरकारान अजून मेरेन क्लस्टर्स तयार करपाक जाय आतां फॉर एक्झाम्पल कॅन्टीनूच सांगता ते आतां सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे जे मिड डे मील आसा ते काडून जेन्ना भायल्या ते पार्टेक दिले बेंगलोरच्या कंपनीक दिले आयज तेच सरकारान जर 2 वर्सां पयलीं त्या बायलांक जर आमच्या एकठांय केल्ली बरे जे कूक आसा मॅनेजर्स आसा जे ग्रुप मॅनेज करपाक शकता बिझनस करपाक शकता तांकां जर एकठांय केल्ली तांकां जर ऑफिशियल ट्रेनिंग दिल्ली तांकां ट्रेनिंग दिवन तो सेटअप करून दिल्लो ती कंपनी जर तांकां रजिस्टर करून दिल्ली जाल्यार आयज तो कॉन्ट्रॅक्ट तेंच्या कडेन आसपाचो हे सरकाराक करपाक नाका सरकाराक आमचे गोंयकार नाजाल्यार आमची बायलां कशी काम करिना नाजाल्यार कशी ती तेंची कॅपेसिटी ना हे दाखोवन तांकां भायल्यान हाडपाक जाय सो हे सगळें करप आयज सोडेक्स ऑन द किचन आयज कित्याक आमची बायलां करपाक शकना 100% करपाक शकता पूण तांकां ती ट्रेनिंग दिवपाक जाय ते तांकां फॅसिलिटी इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाक जाय तो फंडिंग दिवपाक जाय आयज कितल्या बायलांक आमचो सरकार आयज लाडली लक्ष्मी दिता 1 लाख कितल्या बायलांक सरकार बिझनस करपाक हँड होल्डिंग करता हँड होल्डिंग म्हणल्यार कितें तूं फक्त पयशे लोन ईडीसीन वचून लोन काड न्हू ते लोन काडून तूं बिझनस तो सेट करून तूं तेचो मार्केटिंग करून तुजो तो फूल 1-2 वर्सां हँड होल्डिंगाचो प्रोग्राम ह्या सरकारा कडेन आसा काय ना सिंपल आतां आमी हो क्वेश्चन आयज खुबशे जाण प्रेस पळयता आसतले म्हाजो प्रश्न सिंपल आसा जर आमी एक असो प्रॉडक्ट काडलो तर आनी तो एक्सपोर्ट करपाचो नाल्यार ऑल ओव्हर सप्लाय करपाचो धरया आमी स्वीट गोंयचे कसले स्वीट आयज जर आमी गांवांत वचून बायलांक जर सांगलें तुमी हे इन्ग्रेडियंट यूज करून हो ट्रेनिंग दिवन तांकां सांगलें हो प्रॉडक्ट फक्त तुमी तो तयार करपाचो विकपाचें काम सरकाराचें आसतलें ना विकपाचें काम ह्या कंपनीचें आसतलें तेन्ना ती बायलां कित्याक करची ना आयज ती कित्याक करिना कित्याक ते विकतलो कोण प्रत्येक जाण स्वीट करपाक जाणा लाडू करपाक जाणा चोकऱ्यो करपाक जाणा लोणचें करपाक जाणा पण ते विकतलो कोण विकतले खंय जाल्यार ते मॅग्निट्युडाचेर व्हरपाक ते हें आसा पळय तेचे लेवल वाडयतले जाल्यार आमकां ती ट्रेनिंग जाय स्त्री क्रांतीचो आमचो जो मुवमेंट जो आमी चालू केल्लो तो हेच हितून गेल्लो आमचो प्रॉब्लम आमचो आरजीचो जो मेजर प्रॉब्लम दॅट इज फंडिंग जे फाल्यां प्रोग्राम कंडक्ट करतले तांकां ट्रॅव्हल करतले कितेंय करतले फाल्यां तो प्रोग्राम हॉल बूक करतले जाल्यार आमकां तो फंड्स लागता आनी ते फंड्साक लागून आमी सदांच फाटीं उरता बट ह्या फावट कितें ना कितें तरी करून आमकां ते फुडें व्हरपाक जाय आमकां तें बंद जाल्लें नाका कित्याक आमचो रिसोर्स असोच जर मिसयूज जालो जाल्यार केन्नाच पॉलिटिकल बदल घडचो ना पॉलिटिकल बदल जर गोंयांत घडपाक जाय गोंय जर साल्वार जावपाक जाय जाल्यार ह्या बायलांक ह्या स्लेवरींतल्यान पॉलिटिकल स्लेवरींतल्यान भायर काडपाक जाय तेच काम स्त्री क्रांती करता थँक्यू